Hymn number A15, page 7. Page 15, A15, page 7. 문자 katir, 문자 modlo, volte adevan, ni vololo, vitor sotaya ni kamso, no man, no man, no man Deo muniara, voi bo, moi ma volte adevan. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. काय ते बोललीस? बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आज साद्या काळाचो 25वो आयतार आनी हो आयतार आमचे पवित्र सभेन किरीत भाशेन गोंयच्या महाधर्म प्रांतान आमी देव आपोवण्या खातीर भेटयला. वोकेशन संडे. आमचे सरभोंवतणी जायते यादनीक, जायत्यो माद्र भयणी, जायती मोटवाशीची येतात. आज हो दीस असली आनीक सोबार देव आपोवणी आमच्या गोंयांत, आमच्या गांवांत, आमच्या फामिलींनी वाडल्या पुरो म्हूण मागूं. तर हें मनान धरुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत घेवन सदांच संकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. अजून बसून आख्या संवसारांत, आमच्या भारतांत, आमच्या गोंयांत, आमच्या फामिलींनी जायतीं देव आपोवणी दिसून येतात. हाचे पासत देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासुया आनी सगलीं व्हडल्या तळ्यान म्हणुया, मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोद पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटाव. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या पुता, सुमिया देवा, देवाचे शिरे, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. Victor
आनी वेलिसा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बरी भलायकी मागून हे मिसाचें बलिदान भेटयता. तांच्या इंतेसावान ह्या मिसान आमी वांटो घेवया. तेच परी आमचो भाव स्टीव वालिस आपलो वाडदीस समोरमता, ताचे पासत मागुया. दुसरीं जी कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, लग्नाचो दीस मनयतात, तांकां देवाक उबारुया. कोवीड महामारी समयार जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स ह्या दुयेंसा आड झुजतात. तांकां देवाची गोठाय मागुया. जीं दुयेंत आसात ह्या दुयेंसाक लागून ताका देवाचे पेकोवणेचो हात मागुया. तुमची खासगी इंतेसावां देवाक उबारा. देवा आमच्या बापा, पवित्र सुमूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर तारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणांच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सोर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो तांची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें, कित्याक तो ताका भरपूर बोगसणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय, म्हणटा सोर्वेस्पोर. जितलो मोळो पृथ्वी परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच. देवाचें उतोरें. देवाचे वरदकार. आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. सगळीं एकदां म्हणुया. आपल्या उलोक मारतल्यांक सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबोन आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सोर्वेस्पोर कितलो तोर आनी वंदिवंत, ताचे तोरायेचो ताव घेवंक नजो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. सोर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माई मोगाचो, ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्यांक आपल्या रचनाक तो कितलो माई मोगाचो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सोर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. भाग्योन पावलोन फिलिपकारान बरयलेले चिटीवेलें वाचप. भाव भयणानो, हांव मरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी उदीक करूंक आतां सगल्या बोळान क्रिस्ताक म्हजे कुडीन मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हजें अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विंचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव ओडून वेतां. एके वाटेन वेगीं हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी वचूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव अजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं, जेजूच्या शिवोर्तमाना प्रमाणे जियात. देवाचें उतोरें. उद्गारा गुबीर वय. Sorves tak, soy sorves
Sorvesporak, Sorvesporak, Soisu. Sorvesporak, Soisu, Sorvesporak, Sorvesporak, Soisu. तुज्या पुताचीं उतरां आयकूंक आमचीं काळजां उगड सर्वेस्परा. Sorvesporak, Soisu, Sorvesporak, Sorvesporak, Soisu. Sorvesporak, Soisu, Sorvesporak, Sorvesporak, Soisu. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक इवोपार सांगली, सोर्गीचे राज अशें. एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकाच्या मोळ्यांत काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावरड्या लागीं कोबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोळ्यांत धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिंट्यार बेकार आसलोल्या हेरांक ताणें देखले आनी म्हळें, तुमी म्हज्या मोळ्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनी एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आसुल्ले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगले म्हज्या मोळ्यांत वचा. सांजे भाटकारान आपल्या मुकदोमांक म्हळें, वावराड्यांक आपय आनी निमाण्यातावन सुरू करून पयल्यांक पर्यान दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपय मेळ्ळे. पयले आयलेले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण समजले, पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तासभर केला तरी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणेंत घेतलोले आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका ओनीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवंक तुवें म्हजे कडेन कोबलात केल्ली की ना? तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशें ह्या निमाण्याकूय दिवंक म्हाका खुशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूं नजो? वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो? हेच परी निमाणी ती पयलीं जातली आनी पयलीं ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, आज देव आपोवण्या खातीर भेटयलोलो आयतार. आमचे सरभोंवतणी आमी वळखता आसतल्या यादनिकांक, मोटवाशांक, आनी जरी तर आमी तांकां किरीत भशेन लागीं आसाव ओ ती आमची इश्ट इश्टीण, जाल्यार केन्ना केन्नाय विचारलां आसतलें आमी, कशें आयलें तुका देवाचें आपोवणें? कोणें कोणें तुमकां सांगलां आसतलें. दुबाव विरेत देव आपयता. जेजू आपोवण्याचें बी जावं एका तरणाट्याच्या ओ वाडलेल्याच्या काळजांत घालता आनी तें वाडटा. पूण जायतीं जाणां आमकां सांगतलीं, एका देखीवंत यादनिकाच्या जिवितांतल्यान म्हजेर प्रभाव जालो. एका बागीवंत मादरीन म्हाका जेजू सरशीं लागीं हाडून दवरली आनी हें म्हजें आपोवणें फुल्लें आनी वाडलें. इश्टानो, यादनीक
मोटवाशी जावं ती भाव मोटवाशी भयणां एका फामिलीन जियेता आनीक वाडटा आनी आमच्या फामिलींतल्यान देवाची किरीत भाशेन सेवा करूंक भावा भयणाची किरीत भाशेन चाकरी करूंक पावल फुडें मागता. ओ आयचो आयतार असली आनीक जायतीं आपोवणी आमच्या भारतांत, आमच्या गोंयांत, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या गांवांनी वाडल्या पुरोपण मागूंक आमकां उस्कायता. एक घडणी सांगता आयकात. दर ब्रेस्तारा दिसा जेन्ना पाप साहेब रोमाक आसता तो उदिएन्झा म्हणटा तें करता. उदिएन्झा म्हटल्यार कितें ऑडियन्स थोडो भोव लोक आसता, थोडो भोव म्हटल्यार जायतो, आनी ह्या लोकांक तो एक उलोवप करता. आतां जायतो तेंप कोविडाक लागून हें बंद आसलें. कालीच्या दिसांनी ताणें पोत्तून हें उदिएन्झा चालू केला आनी 16 तारखेर जेन्ना तो हें उदिएन्झा करतालो ताणें एका यादनिकाचें नांव घेतलें. ह्या यादनिकाचें नांव इटालियन भाशेन यादनिकाक दोन म्हणटात, डॉन माल्गेसानी. आनी कित्याक घेतलें ताणें ह्या यादनिकाचें नांव? आतां हो डॉन माल्गेसानी जावन आसलो कोमो म्हूण एक दियोसेस आहा इटालियाक, ते दियोसेजीचो एक यादनीक. आतां इटालियाक आनी युरोपाच्या दुसऱ्या देशांनी जायते आशियाचे, आफ्रिकाचे, इस्टर्न युरोप आनी दुसऱ्या दुर्बळ देशांतले लोक येता आपलें जिवीत अदीक फुलोवंक, आपलें जिवीत अदीक बरें करूंक. पूण जायत्या जाणांक नोकरी मेळना, जायत्या जाणांक दुयेंस लागता, जायत्या जाणांक चोदता कोण, जायतीं कांय अडचण्यांक लागून ते रस्त्यार पडटा. आनी जायत्या फिरगोजांनी आनी जायत्या सुवातांचेर कितें करतात ते यादनीक आसात, मोटवाशी भाव भयण आसात, तीं असल्यांक जांकां कोण ना डेस्टिट्यूट्स म्हणटा आमी तांकां एका दिसाचें तरी जेवण दितात. आनी हो फादर माल्गेसानी म्हणटा पळय तो आपले दियोसेजीन जबाबदारी आसलो, हे जे कोण कांय ना तांकां जेवण बा सारकें मेळना, रस्त्यार पडल्या तांकां जेवण दिवपाक. आनी जेवण दिता आसतना जायतो लोक ताका मेवतालो. जरी तर ताचे लागीं घोडटा तो कोणाक नोकरेकूय लायतालो, कोणाक एका घरान बसून रावपाक ताका एके भाशेन ट्राय करतालो खंयच्याय कोणाच्याय घरान दवरूंक. आनी हालींच कितें घडलें, एकलो मनीस जो दिसपट्टी येतालो ताचे कोणें मागून जेयतालो, ताका दिसता कितें मेंटल प्रॉब्लम्स आसले, तकलेचे कितें प्रश्न आसले, ताणें ताका जिवेशी मारलो, ताच्या आंगार गेलो आनी सगळे उचांबोड जाले, सगळे रागाबोरीत जाले, सगळे म्हणोंक लागले हें कितें काय म्हूण. पूण पाप साहेब 16 तारखेर सप्टेंबराचे चड दीस जावंक ना, ताणें म्हटलें फादर माल्गेसानी जावन आसा आमकां देख. ताचें जिवीत पळोवन तो हो ताका मात्तालो, ताची सेवा करतालो, ताका जेवण दितालो, ताका पळोवन आनीक जायतीं आपोवणी न्हूच कोमो ह्यो दियोसेजीन फावो जावं, पूण आख्ख्या संवसाराक आनी इटालियाक फावो जावं. इश्टानो, जरी तर तुमी म्हाका विचारलें तुजें आपोवणें कशें, जायत्या जाणांचो हात आसा, देवाचो दुबाव विरयत आसात, पूण जायत्या यादनिकांनी, म्हज्या आवय बापायनी आनीक दुसऱ्या मनशांनी म्हज्या जिविताचेर प्रभाव केला. कोणूय मोटवाशी, कोणूय यादनीक तुका हेंच सांगतलो. आनी आयच्या वाचपांनी जरी तर आमी गेल्या गोमोन येता म्हाका आनी तुका, हांव एक यादनीक कसो आनी तूं एका फामिलीचो मनीस कसो, केदी व्हडली जबाबदारी आमची आसा ती आमकां देव आपोवण्या बद्दल. आयचे शुभ वर्तमान पळयात, एक वोपार जेजूचे, आनी हे वोपारीन तो सांगता की थोड्यांक तो 9 कामाक लायता आपल्या मोळ्यान, काम थोड्यांक मेळोंक ना, थोडे 11 लायता, थोड्यांक मागीर आनी 1 वचोन लायता, थोड्यांक 3 लायता, काम मेळोंक ना, पादेशेर जातले आहले, आनी थोड्यांक सांजे 5 बसून काम मेळोंक ना तांकां आपल्या मोळ्यांत वचोन काम कर म्हूण सांगता. आतां आयच्या ह्या विशया बद्दल ही वोपार जेजूची कितें आमकां सांगता काय पळयात. थोड्यांक भुरगेपणी देव आपयता, थोड्यांक वाडले म्हणटकच देव आपयता, थोड्यांक जेन्ना ते तरणाटे कशे आपले फुलतें जिवीत जियेतात तेन्ना हें देव आपोवणें फावो जाता. थोड्यांक काम करून 40 वर्सां जावन बसून तांकां देवाचें आपोवणें येता.
थोडे जाण शिकलेले फामिलींतले, थोड्याची आवय बापूय घोडे शिकोंक ना पूण बाबार्थांत व्हड, थोडे जाण उंचले कुडयेंतले, थोडे जाण बावडे सादे. हें आमकां सांगता की देव डिफरन्स करिना. जेन्ना देवाक जाय, देव आपणाक जाय तेका आपयता. आनी जरी तर हो मनीस देवाचे येवजणे प्रमाणे आपले आपोवणे, देव आपोवणे जियेता, तेन्ना देव ताका त्याच मापान फारीक करतलो. मागीर तो येवं सकाळीं फुडें 9 वो सांजे 5. आयच्या पयल्या वाचपांत या. आयचें पयलें वाचप इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. दुसरो भाग इजाइयास प्रवाद्याचो. आनी ह्या पुस्तकान इजाइयास प्रवादी बुजवण दिता, कन्सोलेशन दिता, होप दिता, बोरमासो दिता. कोणाक? इस्रायल पोरचेक, जी बाबिलोनियाच्या निर्वाशीपणांत आसली आनी थंय एके भाशेन काबार जालेले, कांयच नासलें तांची अस्मिताय तांकां. आनी ती सोपन येताली, आमी गेल्या उपरांत परतून आमच्या गांवघरा सगळें परफेक्ट जातलें. पूण जेन्ना ती गेली, ती चिंताली तोही जावंक ना. आनी ताका लागून इजाइयास प्रवादी देवाच्या नांवान तांकां सांगता, पळय म्हणटा देव म्हणटा, म्हजी चिंतना म्हज्यो मांडण्यो तुमच्यो न्हय. जायते पावटी आमी आमच्यो मांडण्यो देवाच्यो मांडण्यो कश्यो दाखोवंक सोदता. आनी ह्या टायमार इजाइयास प्रवादी तांकां म्हणटा, म्हजें आनी तुजें काम कितें? जरी तर आमच्या जिवितान वायट हा तें नोपयत करपाचें. जरी तर आमी बरीं मनशां आनी आमकां वायट चिंतनां येतात, ती आमी नोपयत करपाची आनी देवाची येवजण सोदून काडपाची. थोड्यांच्या जिवितान देव आपोवणे तांचे जरी तर तुमी आयकले, तेंची वोकेशन स्टोरी आयकली, तांकां खुशी आसली पूण घरच्यांक खुशी नासली. पूण शेवटाक देवाचें तें जालें. थोड्यांक घरच्यांक खुशी आसली पूण तेका खुशी नासली. सेमिनारीन धाडलेलो पूण खुशाल नासलो. पूण शेवटाक देवाचें तें कितें तें सारकें आहा तें जालें. देवाची येवजण आमी जरी तर सोदून काडूंक प्रयत्न करिना जाल्यार खंय तरी फुडें पावून आमी घुसपा गोंदळाक सांपडटलीं. आयकात पोत्तुनी उतरां. देव म्हणटा इजाइयास प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हज्यो मांडण्यो तुमच्यो मांडण्यो न्हय. आनी मागीर आयचें दुसरें वाचप, बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयल्ले चिटींतलें वाचप. बागेवन पावलूचें जिवीत तुमी जाणात. जेन्ना तो जेजूक खरो वळखो नासलो तेन्ना तो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो. पूण जेन्ना ताणें जेजूक वळखलो तो सगलोच जेजूचो जालो. तो म्हणटा गालासियेकारांक बरयल्ले चिटीन, आय नाव नो लॉंगर लीव बट क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. आनी हो भाग्यवन पावलो आयज आमकां उगडास कोत्ता, जिवी जावं मेलेली जावं आमी सोमयाची. आनी जेन्ना पासून आमी जिवी आसा तेन्ना पासून आमी सोमयान परगट करूंक जाय. आतां चिंतात तुमी, हांव एक यादनीक, आतां कोण एक देवाचे आपोवणे येयलोलो भुरगो आसा वो तरणाटो आसा वो तरणाटें आसा, जरी तर आपल्या जिवितांतल्यान जेजू दिसती पण ताच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगट करिना, फुडाराक कसलो यादनीक जातलो, वो यादनीक जावन कसलें यादनीकपण जियेता. हें तें भाग्यवन पावलो म्हणटा पळय तें, जावं जिवो जावं मेलोलो हांव सोमयाचो. हेका लागून जेन्ना पासून हांव जिवो आसा तेन्ना पासून हांवें सोमयांक परगट करूंक जाय. इश्टानो, हांव जाणा देव आपोवण्या पासत तुमी जाय तें मागतात, मागत रावात. कित्याक आमीच ती म्हणटा ती आदले भशेन आमच्या इगोर्जांनी आतां पाद्री ना. पाद्री आमच्या फामिलींत हांव उपजोतात. वय देव आपोवण्या पासत आमी मागूंक जाय. पूण जेन्ना हें आपोवणें आमच्या फामिलींनी किल्लोता न्हू, जावं एकलो चेडो आतां आमचो, एकले चेडूं आमचें, जरी तर तांकां खुशी हा जाल्यार आमी आडकोड हाडूंक उपकारना. म्हज्यो मांडण्यो तुमच्यो मांडण्यो न्हय. जरी तर आमची मांडणी आमी घालतले हांव, मागीर फुडाराक घोडये हो तरणाटो, हे तरणाटें, हे भुरगो, हे भुरगे घोडये खुशाल तितले आपल्या जिवितान आसचे ना. तर आमच्या फामिलींनी हें देव आपोवणें उपजता. देव आपोवण्या पासत मागता आमी जाय ती जाल्या पुरो म्हूण, आमचेय फामिलीन एक तरी उपजल्या पुरो म्हूण मागोया. दुसरें म्हणटा तें, जेन्ना पासून हांव आयलां हांगा जायतीं जाणां तुमी आदार दितात. दुडवांचो
सेमिनारीक जावं गोकणवेतान जावं आनी कितें म्हाकाणें चाडून कितल्या जाणांनी दिल्यात फादर सेमिनारीन व्हरोन दी म्हूण. आतां जायते भुरगे आहात म्हजेच बरोबर जायते म्हजेच बरोबर जायते म्हजे यादनीक आहले म्हजे आतां कंपेनियन आहले आनी हे म्हजे बरोबरचे थोडे जाण सोडूंक सोदताले कित्याक घरचो प्रॉब्लम पयशांचो प्रॉब्लम. आतां कोण बेनिफॅक्टर आहलो तांकां घोडे खबर ना, कोण बऱ्या मनाचो मनीस आहलो ताणें तांकां कितें दिलें आनी हे घोडे भुरगे आयज पाद्री जावंक पावले आनी आयज जायतो बरो वावर कोत्ता. आनी तुमी हो सदांचो दुडवांचो वावर ह्या आमच्या सेमिनारिस्टां पासत मोटवाच्या पासत दिलोलो आसा. तुमचे पासत देवा कारगां दिता. आनी एक सांगूंक दिसता पळयात एनवायरमेंट गरजेचो देव आपोवणी वाडपाक. जरी तर म्हज्या सरभोंवतणी म्हज्या घरांत हांव एक भुरगो बरो भुरगो चितात आनी हांव सोदतां फुडाराक घोडे यादनीक जावं हांव एक चेडू हांव सोदतां फुडाराक माद्र जावंक. पूण म्हजे सरभोंवतणी जो म्हज्या इश्ट इश्टिणीचो एनवायरमेंट आहा तो म्हाका आदाराचो जायना. म्हज्या घरच्यांचो एनवायरमेंट आहा तो म्हाका देखीवंत जायना. आनी हेका लागून इश्टानो जायतीं आपोवणी फिस्कोटोन उत्तात, भुरग्यापणारूच पिसडून वेतात. फादर मालगीसानीची खबर तुमकां सांगपाचो हेतू एकूच आहलो की असल्या भागिवंत मनशांक पळोवन आतांच्या टायमा वयले मनीस 50 वर्सां आहलीं ह्या यादनिकाक जेन्ना हे तकलेन सारको नासलेल्या मनशान ताका मारलो पळयता. ह्या असल्या भागिवंत मनशांक पळोवन आनीक आपोवणी ह्या देव आपोवणी ह्या जिविताक यादनीकपणाच्या मोटवाशीपणाच्या फावो जावं. आनी एक आमकां उतर सगल्यांक आयची तिनूय वाचपां गुंतून पळयात देव आपोवणी एकदम बरें आसा आमी मागता ताचे बसत. पूण सगल्यांक आमकां एक आपोवणें आसा बरीं मनशां जावपाचें, बरीं क्रिस्तांवां जावपाचीं हें आमचें आपोवणें. आनी हें आपोवणें जियेता आसतना पयल्या वाचपा भाशेन किरीत भाशेन ह्या कोवीड टायमार आमी पळयलां आमी जें चिंतलेलें सगलें फिस्कोटोन गेलें. पूण देवाची येवजण कितें ती जाणा जावंक प्रयत्न करुया. देव आमकां उजवाड दितलो, बोरमासो दितलो. दुसरें म्हणटा पळय तें हांव जेन्ना पासून जिवो आहा म्हज्या जिवितांतल्यान हांवें जेजूक परगटूंक जाय हें गरजेचें न्हूच एक यादनीक पूण सगल्यांनी आमी. आनी शेवटाक म्हजें घोडे जिवीत परफेक्ट जायत. णवांक सकाळचो कामाक लायलोलो मनीस हांव पूण म्हज्या जिवितान घोडे वयर सकयल आहले 12 येयलोलो कामाक लागलोलो मनीस हांव. केन्नाय खंयचोय शिकलोलो जावं शिकोंक नाहलोलो जावं गोंयचो जावं महाराष्ट्राचो जावं जरी तर ज्या टायमार देवान म्हाका आपयलो आपल्या मोळ्यांत काम करूंक बरो मनीस कहो बरो क्रिस्तांव कहो हांवें करूंक प्रयत्न करूंक जाय. तोच इनाम सगल्यांक फावो जातलो. इश्टानो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त हेब्रेवांक बरयल्ली चीट सांगता ते भाशेन महायादनीक आनी ताच्या यादनीकपणाचेर नदर मारून जायते यादनीक जावंक मोटवाशी जावंक फुडें सरता. तो थोड्याच वेळान उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तशे लागीं आमी मागुया. सैबा आमच्याय भारतांत गोंयांत नागवान फामिलींनी ही देव आपोवणी उपजोल्या आनी वाडल्या पुरो म्हूण. उबी रावया आनी व्हडल्या ताळ्यान आमचो बाबार्थ आमच्या देवाचेर आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक सोत पदवेदार बापाक स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या उर्वी गुरवी समावलो अंकवार मरे थंय सोलमलो पोंस पिलाता काल ताणें खोस ताका कुर्सा सोडलो मेलो आनी ताका निगिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो त्रेसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोद पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला थंय थान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातक्यांचे बोगसणे कुडीचें जेवण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया.
आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी तशेंच पाद्री माद्रीन आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान देवाच्या राजाचे बी मनशाच्या काळजांनी तशेंच तरणाट्याच्या जिवितान भोपूंक तांकां जेजूचो मोग चाकून दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Doyal Bapa, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सदांच आपले निस्वार्थी सेवे वरवीं आपले पोरचे बऱ्या खातीर पोततिडकेन एकठांवन आनी माये मोगान वावरूंक जेजूची शांती आपल्या वावरा वरवीं सगल्यांक शिपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Doyal Bapa, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. सगल्या आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आनी आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी बोगसण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Doyal Bapa, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या चालत्या जिवितान संवसाराच्या बुलोवण्यांक पाट करूंक देवाच्या आसण्यान आपल्या शेजाऱ्या सोवें अणभवूंक आनी ताचे सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी मोटवाशी जावंक फुडें सरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Doyal Bapa, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबोल्यो भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टावतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Doyal Bapa, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. Hymn number C18, page 36. C18, page 36. Yadniku nosso morbitam, abcimona somor puya, Yadniku noto yarkoda, kalzam cito yarkoda. Yadnik lakados betoita, ami amci cin betoya, Kristaro gotto condita, pium kami ai pisauya. मोज्या बाबा भयणीनो, हें मोजें आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे.
ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोचो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सद पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार तोलाच्या वैभवान उत्सर्गीत सोय सोय. सर्वेस्पराची येता सोय. उत्सर्गीत सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगो. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगोत. पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें भारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगडटा. तुझ्या येण्याक आमी अंतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्ये प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची विक्टर आनी वेलिसा आनी तांचो कुटुंब बरी भलायकी मागतात तांची. स्टीव वालिस आपलो वाडदीस समोरमता ताची. आमच्या ह्या गांवची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माय संगती तिचो पोती बागयोन जुसे बागयोन धर्मदुतां आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सद पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून
ताणी शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समकायो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास समका दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पथकां मोगोस, आनी आमकां टालणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. जायतीं आमची भावां भयणां घरांत हे मिसांत वांटो घेतात. ह्या वेळार कुडी रुपान जेजूक तांचे लागीं घेवंक जायना, पूण आत्मीक कोमिन्याचे मागणें करून जेजूक शेवलेल्याच भाशेन करुया. म्हजे फाटल्यान म्हणचें, म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका. आमेन. Hymn number D13, page 54. D13, page 54. Sorgi tanto
Jedi vår maka Oi soru sornaka प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोळ दिताय. आमचे असोक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बोलान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखोयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आनी सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Hymn number F12, page 91. F12. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काळजान देवा शांतीन भायर सोडून घरा